सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 ओळी 1 ते 13 पर्यंत. लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 13. सैतान जेजूक नाटता. जेजू पवित्रात्म्यान भरून योर्दान न्हय तडीतावन फाटीं परतल्ल्या परा त्या सत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसा ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली. तो देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराचें राज्य दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिखराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगातावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदाळ नशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकांत म्हणा, सरस्परा तुज्या देवाची परिक्षा खरी नाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातास देवसा थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. खऱ्यांनी जा देवाक जेजू थंय वळखून खऱ्यांनी जा देवाक सतमांच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमी राती न्हिदतात वय मू? न्हिदेंत कोणी पाताक केल्लीं आसा जाल्यार सांगा म्हाका. न्हिदिल्ल्या वेळार कोणी पाताक आदारलेलें आसा जाल्यार सांगा म्हाका. कोणी तुमी आदारलां गे न्हिदेंत पाताक? मेल्लो मनीस पाताक करता गे. मेल्ल्या मनशांनी पाताक केल्लें पळयलां गे, मेल्ल्या मोड्यांनी ना गे. धाकटुल्या नेण्टुल्या भुरग्यांनी पाताक केल्लें पळयलां गे ना. तर आमी कित्याक पाताक करता? न्हिदेंत आमी पाताक करिना, मेल्लो मनीस पाताक करिना, धाकटुलीं भुरगीं पाताक करिना, तर आमी कित्याक पाताक करता? न्हिदेंत आसतना आमी कित्याक पाताक करिना? एकांतर आसा, हांव न्हिदोन दामतोस दोळे, कांय पूण विघ्न येत गे पळय, न्हिदेंती हुस्को म्हजो कसो करूं मोग तुजो, न्हिदेंती हुस्को तुजो कसो करूं मोग तुजो. न्हिदेंत आमी कित्याक पाताक करिना? कित्याक आमचे दोळे दामपून आसात, आमचे कान बंद आसात, आमची तोंडाय बंद आसात, आमचे हात पांय हालान आसतना विशेवंत आसात पळय मू. तरी पातका कारण कोण? पातका कारण कोण? आमच्या कुडीचे विस्वे. आज ह्या कुडीचे विस्वे आमकां कशे कुडीच्या पातकान घालतात म्हणल्यार आमकां कळटलें. मेल्लीं कित्याक पाताक करिनात? तांच्या कुडींत जीव ना. देखून पातका कारण कोण?
आज आमकां कळटलें तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली पथकाक कारण कोण म्हणलें समजतलें. तशें हांगा आमी मागण्यांत आसतना पथक करता आमी सांगा कोणी कांय चिंतात कोण वो आयलो आतां कांय न्ही गे आमी चिंता तशें बसयल्या कडेन मागण्यांत आसतना कित्याक पथक करिना आमचो आत्मो सरस्वतीच्या आत्म्या आसवें एकवटताना देखून आज पथकां तुजे ते म्हणजे ते आमचे ती कशी उपजातात. आमी वचता जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वारी 1:13 पर्यंत जेम्स चॅप्टर 1:13-15 कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यांत घालता म्हूण म्हणा देव तुका आनी म्हाका आमकां ताळण्यो हाडिना. केदीं कसं देवाक दुरसा नाकात. देव कोणाचीच परिचय करिना. वास परत्यान वास कोणी मनीस आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार आपणाक ताळण्यो आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यांत घालता म्हूण देव म्हाका ताळण्यांत घालता देव म्हजी परिक्षा करता म्हणून म्हणा हे कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना. कोणाकच वायटाची ताळणी देव हाडिना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. कोणाकच तो ताळणी हाडिना. बगार हर एक व्यक्तीक आपलेच ओढण्यो ताळण्यो हाडटात. कितें ताळण्यो हाडटात हर एका व्यक्तीक ओढण्यो म्हळ्यार कितें ओढण्यो म्हळ्यार कितें ओढून व्हरचें न्ही गे. एकलो म्हातारो आप म्हणटालो की हांव गाडांगाक वचना म्हजें तें सायकल आसा पळय तें म्हाका ओडून व्हरता म्हणटालो. तशें म्हजो बाबी केदाळ म्हणटालो हांव वचना म्हजो कुंपाद्र आसा पळय तो म्हाका ओडून व्हरता म्हणटालो. मनशाक ओडण्यो ताळण्यो हाडटात ताका बोलयतात एक ओडणी गर्भेस्त जातास ती ओडणी त्यो आशा तुजे ते गर्भेस्त जातास वाडत गर्भेस्त जावचें म्हळ्यार तुमी जाणा न्ही. आतां डॉक्टर संतोष आयलो सुमार वर्सां उपरांत म्हाका बरी खबर दिवंक लागलो. 3ऱ्या भुरग्याक ताची पतीन गर्भेस्त आसा म्हणून. हांवें विचारलें कितले म्हयने 6वो म्हयनो म्हणलो. एकच फावटी गर्भेस्त जातात गे एकच फावटी गर्भेस्त जाता ते एक ओडणी गर्भेस्त जातास. आतां गर्भेस्त जावचें म्हळ्यार पयलो दीस पयलो हप्तो पयलो म्हयनो दुसरो तिसरो चवथो आनी 8वो 9वो म्हयनो. तशें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें ओडण्यो आशा गर्भेस्त जातास पथकाक जल्म दिता. ओडण्यो ह्या आशा ह्या ताळण्यो ल्हान भुरग्यांक ताळण्यो कित्याक येनात. ल्हान नेण्टुल्या भुरग्यांक ताळण्यो कित्याक येनात तीं कित्याक पथकां करिनात. तांकां आशा ना खंयचीच कसलीच आशा ना. देखून हांवें सांगलें आशे दुःखद मूल. पूण ही आशा कोण उपजायता. एफेकारां पयल्या पत्रां 11:11 देवसा तुमकां हाडटा त्या देवसार अब्बा कोण हाडटा नाडगो देवसार म्हणटा आमी आयलो नाडगो म्हणा ते तुमी कोणाकी पळोवन आयलो म्हाका आपोवन व्हरूंक आयलो म्हाका नाडूंक नाडगो नागडो न्ही थोडो पण येता नागडो जावन तूं नाडगो देवसार. आतां आयका देवसार तुमकां हाडटा देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र्या विरोध देवसाराच्यो कुतांत्र्यो त्यो. म्हाका आनी तुका आमकां ताळण्यो हाडच्यो पथकां करच्यो कुतांत्र्यो कोणाच्यो देवसाराच्यो. देवसार हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव न्हू जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसा जाय. तो हाडटा त्यो कुतांत्र्यो तो हाडटा त्यो ताळण्यो तो तुका आनी म्हाका आमकां नाडटा. देखून हांवें तें कंतार केला नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारूंक कात्रींत शेरकायता. नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता
फोटी मारून कात्रींत शेरकयता नाटता कोण तुजो मांव आनी कोण आमचो मांव सॉरी सोकडांकी तळण्यो हाडटा ओडण्यो हाडटा आतां देवसरान नाचचें आनी ताळचें आज सारकें तुमकां कळटलें कित्याक तो देवसार कसो जालो देवसार या सैतान कसो जालो देवसार कसो जालो ताका देवान रचलें गे ताका देवान रचल्ले देवान सैतानाक देवसाराक पूण वो देवसार सैतान कसो जालो आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचोर 14 आनी वळू 13 आनी 14 Isaiah 14 verse 13-14 तू तुझ्या काळजान म्हणटलय तुझ्या काळजांत म्हणटलोय हांव हांव आयकलें हांव आकाशार चडतलो देखून ही घडी म्हाका पळया हांव म्हणटा न्हू म्हजी बोटां पळया 5 बोटां तुमच्या मुखार आसात वय मू हांव म्हणटा न्ही एक बोट हांव मोडटा ते जाल्यार तुमकां कळटलें परतान वास तू तुझ्या काळजान म्हणटलोय हांव आकाशार चडटलो देवाच्या नेकेत्रां प्रास वयर वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो उत्तरेच्या सीमेर आसा त्या जमातेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास उंच चडटलो महोन्नता सारको हांव जातलो आतां कोण तुमच्या मुखार याने हांव सुतो हाचो अर्थ कितें कोणे मूठ धरली म्हणल्यार हाचो अर्थ कितें कोणे हात उबारले म्हणल्यार अर्थ कितें समजना तुमकां तुमी कदा मुठी मारून तसा दिसता हाचो अर्थ कितें कळतेपण हाचो अर्थ कितें हांव म्हणल्यार अर्थ हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांकार देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार तुजीच जानवाई जाली तुका मारेकार मोतींतल्या गर्वान गालां तुका धरनीर चिंतलें तुवें सरगार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो आंजा सवें बसून राज म्हजें सोलोन मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो आज वो देवसार म्हणलो सैतान म्हणलो तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा ताळण्यो आनी तुजे ते म्हजे ते आमचे ते उपजाशी करता ही आशा हांव म्हजें म्हाका हें चिंता तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आयले म्हणटस आमी सैतानाच्या पक्षेचे जुवांच्या वंजेलान आमी वाचता वस्व 3 आनी वळ 7 आनी 8 कितें म्हणटा John chapter 3 verse 7 and 8 भुरग्यानो कोणीय तुमकां फटयनाशे सत्राई करा जसो क्रिस्त नितीवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत जो कोण पाता करता तो देवसार असो कोण तो पाता करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो देखून जेन्ना देवसार ते म्हणटा हांव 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 म्हणून तसो देवसार तुजें तें हाडटा असलेंच चिंताप हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप आमी जाता देवसाराची देखून आज देवसार तुका आनी म्हाका आमकां हाडटा त्यो ताळण्यो वडण्यो ताज्यो कुतांत्र्यो कितें म्हणल्यार हेच्या शुभ अर्थ म्हणल्यार आमकां सारकें कळटा आतां तें समजूनच्या पयलें मनीस म्हळ्यार कोण हांवें सांगलें मेल्ले मोडे पाताक करिना न्हिदेंत आमी आसतना आमी पाताक करिना धाकटुलीं निणटुलीं भुरगीं पाताक करिनात आतां आमी कित्याक पाताक करता तरी आमी कोण आमी कसलीं पातकां करता मनीस म्हळ्यार कोण थेसलोनिकाकारां पयल्या पत्रांत वचोर 5 वळो 23 सांगता 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 मनीस म्हळ्यार कोण म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी मनीस तरी हांव म्हळ्यार कोण सारकें समजून घेया तरी कसलीं पातकां कित्याक करता आनी कोणा वरवीं करता म्हळ्यार आमकां समजतलें आयका समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करो सम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार
तुम्ही सगळे आम्ही सगळेच प्राण म्हणजे प्राण आत्मो आणि कूड मनशाक कितें आसा मनशाक बायल्यान एक कूड आसा कुडी भितर कितें आसा प्राण या जीव या श्वास आसा आनी देवान दिल्ल्या सोरक्याचे आनी सुरपायाचो आत्मो आसा वय मू हें सारकें जावना जाय मनीस म्हळ्यार कूड मनीस म्हळ्यार प्राण मनीस म्हळ्यार आत्मो मनशा थंय कूड आसा कुडीन एक जीव आसा आनी तें जिवीत आपणावचे खातीर देवान दिल्लो आत्मो आसा त्या मात तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें कीड पयलें खंय अटॅक करता खंयच्याय झाडाक या खंयच्याय रुखाक कीड खंयसर पयली अटॅक करता भितर की भायर आं वय मू ते देव सारी ही कूड म्हणल्यार किडीक कूड म्हणल्यार या तुज्या कुडीक खंयसर देव सार पयलो अटॅक करता ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळी 1 ta 4 लूक चॅप्टर 4 वर्स 1 to 4 सैतान जेजूक नाटता जेजू पवित्रात्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय तडीतावन पाटी परतल्ल्या फरा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्या गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत अरण्यांत आसा मागण्यांत आसा बरे विंगड जाग्यार तो आसा 40 दीस एक दीस न्ही आनी तो अरण्यांत आसतना देवसार ताका नाडीत आसलो एकलोच आसतना त्या दिसा देवसार ताका नाडटा हांवें जायते फाटी सांगलां जेन्ना तूं आनी हांव आमी एक सूर्य आसा आमी ताळणेंत साम पडटात हांवें सांगलां एन आयडल मायंड इज द वर्कशॉप ऑफ द डेविल म्हणून केदाळाक तुका कांयच काम करूंक ना कितेंच करूंक ना तूं वगे बसोन आसाय तेदाळ तूं चड आनी चड चिंतना रुपार भोगना रुपार या करण्या रुपारी तूं पत्कान पडटाय कित्याक तेदाळ ताळण्यो चड आनी चड येतात हांगा जेजू बरें विंगड आसा अरण्यांत आसा 40 दीस एक घडी न्ही 40 दीस तो आसा आनी सैतान बरो जाना ताका कोणाचो सासरो ना आदार ना सांगात ना तो ताळटा नाटता आनी कितें म्हणटा त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना कांयच खावंक मेळोंक ना अरण्यांत कितें मेळटा आं इस्रायल परजेक जाल्यार अरण्यांत तुवें मन्नाका वयले कडपातावन तुवें उद वो इस्रायल परजेक तें तरी दिलें या आमच्या जोम बाप्तिस्ताक अरण्यांत मोव आनी देंपे तरी खावंक फाव केलें पूण जेजू हांगासर कांयच खावंक ना खायना देखून ते दीस काबार जाताच ताका भूक लागली भुकेलो भूक कसली भूक सांगा 40 दीस अरण्यांत आसा 40 दीस ताणें कांय खावंक ना जेवंक ना कांय पिवंक ना कसली भूक टीव्ही पळोवची बुग्गी बूक वाचची बुग्गी कसली भूक कुडीची भूक पोटाची भूक कुडीची भूक पोटाची भूक तरी आतां देवसार कितें म्हणटा तुका भूक लागल्या न्ही तोळ देवसरान ताका सांगलें जर तूं देवाचो पूत देवाचो पूत म्हणटाय तर फातर उंडो जाव म्हण फरमाय तुजे थंयसर रसला म्हणटाय ते रसलेल्या हर एका रसने तुजे हांव जीव जोडला म्हणटाय तर वो पातोर आसलो उंडो जाव म्हण फरमाय उंडो जाव म्हण फरमाय आनी खा तुका तांगता न्ही तुका आसात म्हळ्यार कांयच ना न्ही देवसार पळय देवाचें तर कितलें बरें जाना पळया तूं देवाचो पूत म्हणटाय उंडे आसले फातोर कर आनी खा कसली ताळणी ही पयली ताळणी जेजूक हाडिल्ली कसली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी देखून हांवें तुमकां सांगलें मनीस म्हळ्यार कूड मनीस म्हळ्यार प्राण मनीस म्हळ्यार आत्मो ही ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी देखून कुडीची भूक कुडीची थान ताका हाडटा आज हांवें सांगलां जायते फावटी हांवें सांगलां उल्लेख केला संवसारांतलो 90% लोक कुडी खातीर जियेता 90% लोक ह्या संवसारांत कुडी खातीर जियेता कूड सांबाळूंक जियेता कूड सजोवंक कूड वाडोवंक कूड सोबोवंक ह्या कुडीची धाजोच काय जोडूंक आज 90% लोक कुडी खातीर जियेता कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें मातेवाचो शुभ वर्तमान वसवर 16 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 ऐका हांव तुमकां सांगता जेजू सांगता
तुमच्या जीवा कितें खावचे तुमच्या जिवा कितें खावचें जेवचे कितें जेवचें आणि तुमच्या कुडीक कितें नेसचे तुमच्या कुडीक पांगरचे कितें नेसचें या पांगोरचें म्हणून म्हणून लेखा वर्त उस्को तुमकां आज नाका सगळ्यांक लेखा उरतो हुस्को तोच आज मनीस जाल्यार हर एकल्याक लेखा व्हरता हुस्को तोच ह्या कुडीक कितें खावचें कितें जेवचें कसलें नेसचें कशी सोबोवची कशी सांबाळची कशी हें करची सुरगारोवची देखून सैतानान तुका आनी म्हाका आमकां हाडच्यो पयल्यो वडण्यो या ताळण्यो आशा जावनच कुडीक संबंद जाल्ल्यो आनी कुडीच्यो ताळण्यो त्यो कश्यो हाडटा दोळ्यांच्या दिश्टी रुपार कानाच्या आयकोण्या रुपार तोंडाच्या उतरां रुपार हातांच्या करण्या रुपार पांयांच्या पावलां या मेटां या पयना रुपार आनी कुडीच्या हेर विश्व्यांच्या वडण्या रुपार जेजू की ही ताळणी तो हाडून येता देखून आज मनीस कुडी खातीर कुडींत जियेता न्ही आत्म्यांत देखून आज तूं आनी हांव आमी कितले कुडीचे गुलाम जाल्या म्हणल्यार आमकां असं विचारया आमच्याच कुडीचे गुलाम आमी जाल्या ओंगी म्हणल्यार विचारया आमची कुडीची दाजूसकाय जडूंकूच आमी जियेता ओंगी म्हणल्यार आमकां असं विचारया ह्या कुडीच्या खंयच्या विश्वा म्हाका कसली पातकां आमी आदारता म्हणल्यार आमी विचारया या दोळ्यांच्या दिश्टीन कानाच्या आयकोण्यान जिबेच्या उलोवण्यान हातांच्या करण्यान या पांयांच्या पावलांनी कसली सगळीं वायट कामां आमी करता म्हणल्यार आमकां असं विचारया देखून ताणें सांगलें मनीस आज आपल्या कुडीचो गुलाम जाला सकाळ तो सांज मुसार देखून ताणें सांगलें न्हिदल्लीं पातां करिनात न्हिदल्या वेळार कूड कितें आसा विशेवांत आसा विश्राम घेवन आसा कुडीचे सर विस्वे विशेवांत आसात पूण दिसाक उठुल्या तक्षणा कुडीचे सर विश्वे खुलगया कितें जातात जागे जातात मात्र उक्ते जातात दोळे उक्ते जातात कान उक्ते जातात तोंड उक्तें जाता सगळें उक्तें जाता आनी त्या दाळ आमकां कुडीच्यो एक एकूच गरजो मुखार येतात सकाळच्या नाश्त्या विशयान दनपारच्या जेवणा विशयान सांजेच्या खाण्या विशयान मात्र न्ही सगळो दीसभर कान जेवण मात्र न्ही तें जायचे कुडीच्या पोशानाक लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा जेजू खायनाका म्हळांगी नश्टो करिनाका म्हळांगी दनपारचें जेवण जेविनाका म्हळांगी ह्या सांजेर जेविनासतना न्हिदा म्हळांगी लेखा व्हरतो हुस्को नाका ती वळ पडटा न्हू आस माते वांजेल अवस्वर 6 आणि वळ 20 आणि 5 तुमच्या जीवा कितें खावचे जेवचे कितें जेवचें आणि तुमच्या कुडीक कितें नेसचे पांगरचे कितें नेसचें वा पांगरचें म्हणून लेखा व्हरता हुस्को तुमकां नाका लेखा व्हरता हुस्को कुडी हुस्को जायची पूण लेखा व्हरता हुस्को नाका लेखा व्हरता हुस्को कोणाक अनुभव वाडत्यांक आमी वचता न्ही तेता वचना मागीर एक 30 आणि 1 आणि 30 आणि 2 वास 31 32 देखून कितें खावचे आणि कितें पियोवचे आणि कितें नेसचे अशें म्हणून तुम्ही कंत करिनाकात हे सगळे सोदचे अनुभव वाडत्यांनी पळयांनी देव सर आमकां कित्याक कुडीच्या गरजांत बिजी दवरता आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्यार आमच्या जिवाची आमकां पर्वा ना आत्म्याची आमकां कांयच वळख ना जल्माता मरता पर्यंत आमी कुडीच्या भलायके खातीर ह्या कुडीच्या गरजां खातीरच कुडींत कूड सांबाळून जियेता हांव देखून तो जाणा देखून सांत पेद्रो आमकां सांगता न्ही की ताच्या पयल्या पत्रांत 1 Peter chapter 3 verse 1 to 3 ऐका पेद्रोचें पयलें पत्र अवस्व 3 वळी 1 to 3 तुम्ही बायलांनी तुमच्या गोवाक विधेय जायचे तुमच्या गोवांक विधेय जायचे अशें तांचे मदले कोणी सुवार्थ सत्मानी नात जाल्यार एकादोळा तुमचो घोव सुवार्थ सत्मानी ना जाल्यार उतरांनी न्ही तुवें सांगल्या वरवीं न्ही आपल्या बायलांची नितळ आणि भक्त बिरांतेची साळ पळोवन तुझ्या बायलेची नितळ आणि भक्त बिरांतेची साळ पळोवन तांणी ते मन बदलतले तांचे मन बदलाचे कितें पळोवन मन बदलाचे देखून हांगा जावन आमी हांव कितलें बोब मारल्यार तुमी खंडी जावन तुमी बदलानात
आम्ही कोणी कितलेंय बोंबारल्यार कोणी बदलना. केदाळ बदलतात हा साल पळोवन परत वाचती निमान अर्ध्या तावन आपल्या बायलांची नितळ आपल्या बायलांची नितळ आणि भक्त भिरांतीची साल पळोवन भिरांतीची साल पळोवन ते मन बदलतले. आहा आणि ती साल कसली जायची तिसरी वळ तुमची सोबाय जाय नये बायली. हा देखो नी पळ्यांनी तुझी म्हणजे आमची सोबाय जायने बायली विणलेल्या केसांची बरें करून नेटयलेल्या विणलेल्या एक एक दीस एक एक फॅशन करच्या केसांची भांगरा शिंगाराची हे तुझी आणि म्हजी आमची सोबाय जायने भांगाराची शृंगाराची आणि नेसलेल्या अंग वस्त्रांची तुझी आणि म्हजी सोबाय जायने नेसलेल्या अंग वस्त्रांची बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची भितरल्या व्यक्तित्वाची कसली ती दुलोप दुलोभ आणि शांत काळजाची स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतियाची जी देवा मुखार अधिक मोला दुलोभ आणि शांत काळजाची अविनाशी म्हणल्या मोतियांची अविनाशी म्हणल्या मोतियांची आणि जी देवा मुखार अधिक मोला अधिक ती देवाक मोला अधिक पण देवसराक सैतानाक तुझी कोड मोला अधिक. देवसा तुका तुझ्या कुडीच्यो वडण्यो तळण्यो हाडटा. आज कुडीचो तुका म्हाका आमकां गुलाम करता. देखून जायतो दुडू आमी कुडी खातीर करता जायतो वेळी आमी आमच्या कुडी खातीर करता जायती आनी आमची पोरां जेवणां खाणां सगळीं कुडी खातीर मातणी. आनी कितें सांगलां बायलांक मातणी दादल्यांक सांगलां त्या 6 वस्वरांत तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र वचो 2 वळ 8 आनी 9 ऐका. 1 Timothy chapter 2 verse 8 and 9. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत वचो 2 वळ 8 आनी 9. हर एक सुवातेर दादल्यांनी हर एका सुवातेर दादल्यांनी राग झगडी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हण म्हजी अपेक्षा. पण दादल्यांक हात उबारूंक सैतान सोडटा गी. लढाई झगडें पयस करून नितळ हात मागण्यात उबारी जाय म्हणून म्हजी अपेक्षा म्हणटा पावलो तिमोथीक बरोवन. पूण आज नितळ हात उबारूंक सैतान सोडटा गे दादल्यांक. साबार जाणांनी दाखले दिल्ले आसा ते मिसागातानंत पियोन आयल्या वेळार या पियोन बसल्या वेळार तुका हात उबारूंक दिता गे तो तकली वयर दवरूंक दिता गे तो. मात्र न्ही उपरांत बायलांक सांगलां तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी माणसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसूंक जाय. पळया न्ही स्त्रियांनी नेसा जाय मर्यादीक आनी माणसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसा जाय. तांणी केसांचो लेखावरतो अलंकार करचो न्हय. लेखावरतो अलंकार करचो न्हय. बंगार श्रृंगार मणका मोतियां गलची वा मोलादीक वस्तू नेसचें न्हय. बदला बगार बरे सालेन आपणाक नेटोवंक ती शिकोवंक. परत्यान देवाचें उतार सांगता स्त्रियांनी आपल्या बऱ्या सालींनी तांकां नेटय जाय. कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रांत वचून 11 वळ 14 सांगता. हांगा थोडे फुडें येता तुमकां सांगता ना थोड्यांक वो कित्याक अशें सांगता हांव न्ही देवाचें उतार आमकां जागरण दिता 17 दिता. कितें ती ऐका 1 Corinthians chapter 11 verse 14. दादल्यांक लांब केस अवमर्याद. दादल्यांक हांगा लांब केस 2 शेंडी बांदून येतात न्ही ती अवमर्याद कित्याक. पूण स्त्रियांक लांब केस गौरव म्हण. पूण स्त्रियांक लांब केस गौरव खंय देखून कोण स्त्रियांनी मोठवें केलां पळय कटकट करून दवरलां तुमी मर्याद वगडायल्या. हांव सांगना देवाचें उतार सांगता स्त्रियांक लांब केस गौरव आमचे सैम सांगता. आज स्त्रियो कोण दादले कोण कळना. अशें जालां गी फॅशन दादल्यांच्या नेसान स्त्रियो न्हेसतात आनी दादले स्त्रियांच्या नेसान नेसानांता बा. काही सोरीचे जाल्यार काही घालून घालता मुसूक घालून येतात कोण ना. कितें म्हणटा आमचे सैमच सांगता. कितें सांगता कित्याक मातेत आमचे खातीर स्त्रियांक लांब केस दिल्यात. हालींच हांवें वाचले एक ल्हानशें एक मेसेज. एकलो भाव घट्ट धैर्यान सांगता पळया न्ही आमचे प्रेसिडेंट जावन आशिल्ली ती केदाळ मातेन नमताली
हर एका धर्मांत हर एक स्त्रियो मातेन दमतात आनी आमकां मातेन दमतल्याक तुमी मातेन दमपी नासतना तुमी भायर या म्हणटात. ताणें जबार दाखले दिल्यात, साबार दाखले दिल्यात ताणें त्या भावान. इंदिरा गांधी सो दाखलो दिला. मागीर ती पाटील आसली, कोण पाटील तिचो दाखलो दिला. केदाळे मातेन दांपून ती आसताली मय मू. कित्तूरा राणी चेन्नम्माचोय दाखलो दिला. तिजी आई पुतली म्हणटा आमी म्हळ्यार मातेन दांपुल्लें दाखयला. पूण आमकां हांगासर मातेन दांपोवंक आतां फादर जेरी सांगता तुमी दांपी नाकात. कित्याक दांपेशें म्हण सांगलां. कित्याक परतून वाचती वळ. कित्याक माते दामचे खातीर मातेन दामच्या खातीर स्त्रियांक लांब केस दिल्यात. देखून कोणा मातेन दांपोवंक नाका आनी सगळें शॉर्टकट केलां. ओडणी कोण हाडटा? ओडणी कोण हाडटा? फॅशनाची ओडणी कोण हाडटा? ब्युटी पार्लराक तुका कोण व्हरता? ह्या हिरोंक हिरोईनीक दाखोवन तुका तांचे बरी जावंक कोण वाट उक्ती करता? देखून कुडीच्यो ओडण्यो. कुडीक संबंद जाल्यार हर एका विश्व्याच्यो ओडण्यो सुरू जाता तकलेतां. दोळ्यांची सोबाय. आज दोळ्यांचे आटनेट तुमी पळयल्यार असली पळयल्यार कोणी तांकां पळोवची नात. पळोवचे बरी नात ती. इतलो दाट दाट मेकअप करून दोळ्यांच्यो आश्ट्यो काळ्यो करून आनी कालें आयलॅश घालून आनी कालें घालून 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 तांकां सोबयतात. ही असली सोबाय न्ही. ह्या सोबाय मुखांतर मुनियो बूक न्ही आवस्वर हे 31-30 मुनियो आवस्वर 31 वोळ 30 वाचता. आकर्षण कपाटी. आकर्षण कपाटी. सोबाय व्यर्थ. सोबाय व्यर्थ. पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकण न्ही फोवो. देखून कोणाय की तुवें बुलयताय जाल्यार तुजें आकर्शण कपाटी भाव भयण. कोणाच्या सोबायाचेर तूं बोल्लाय तर सोबाय ती व्यर्थ. मुखार कितें वाचलें? पूण जी सर्वेस्परा भियेता तिका वाकण न्ही फोवो. पळया न्ही असली सोबाय कितें? आत्मीक सोबाय. सरस्पराची भिरांत जावन आसा तुजी म्हजी आमची सोबाय. न्ही तुजे आठ आनी नेट. देखून तूं अशें आमी करूंक गेल्या संवसारी रितीन आमी जियोंक गेल्यार इसायाच्या बुकांत वचून 3 वोळ 16-26 सांगता. आयसाया चॅप्टर 3 वर्स 16 to 24 कितें बरयलां? एक घडी 17 दिया. देवाच्या भुरग्यान संवसाराच्या मनशाक हांव सांगना. हांगासरल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हांव देवाचें उतार काण दिता. कितें तें? सर्वेस्पर म्हणटा सियोनाचे धुवो गरवी. पळया न्ही सियोन म्हळ्यार कितें? संवसारांत आसल्यो स्त्रियो गरवी त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायजणाचे चमचम आवाज करून चलतात. कॅटवॉक दाखयतात. भारी कॅटवॉक. पोरे कॅटवॉक दाखयताना निमाणे कावळ्याक दाखयला आनी तांच्या वरेन बरो कावळो कॅटवॉक करता म्हणून. अशें कांय मेकअप करिनासतना कावळ्याचें कॅटवॉक. हांगा कितें बरयलां? त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायजणाचे चमचम आवाज करून चमचम चमचम आवाज करून चलतात. देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुवांचे माते खर्चीन बरयलां भाव म्हणे बरयलां. देखून आठ नेट करूंक वचनाकात. तशें केल्ल्यांच्यो तकल्यो सर्वेस्पर बोटक्यो करतलो. सर्वेस्पर तांचे तकल्यो बोटक्यो करतलो. त्या दिसा सर्वेस्पर तांची पायजनां बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो कांगणां कितें फॅशनाचें संबंद जालें सगळें. मुकुट नुपूर कमरबंद सुगंध द्रव्याच्यो सिसल्यो ताईत बोटांच्यो मुदयो नती दबाजीक मुस्तायकी पासाडी शेळे पोतयो आरशे सनी वस्त्रां रुमाल आनी शॉल काडून उडयतलो. आमच्या मालगाड्यांक हें बरें आसलें गे. आसल्यार एक 2-3 साडयो मात्र ते पालोवंक घालून येताले. खंय आसल्यार एक लुकटाची एक पोती आसली ती कुशींत कोविताली. तांदूळ इल्ले चिल्लारे पयशे कितें आसताले. आजकालच्या स्त्रियांच्या बॅगांनी कितें आसा?
दादल्यांच्या पॉकेटीन खाली जाल्लें पुरा तांच्या बॅगांत आसतात तुमी हांगा दादल्यांच्यो पुरे पर्स खाली जाल्यात कोणे खाली केल्यात म्हणल्यार कळायचें जाल्यार स्त्रियांची बॅगां चॅक करा ते जाल्यार समजता सगळे काडून उडयतलो तेदना सुगंध बदला दुर्गंध सुगंध बदलाक दुर्गंध कमरा बांध बदला कमर बांधा बदलाक दोरी सबैलेल्या केसा बदला बोडकी सबायलेल्या केसा बदलाक बोटकी तकली मोलादीक मुस्तैके बदला गोनये वस्तूर वळ्या निंगी असली परिस्थिती येतली आकांत वेळार झुजा वेळार पिडे वेळार हांवें जायते फावटी उल्लेख केला खंय पिडा आयली तुका येले एडमीट केले तुका आयसीयूक वरीचे तुजी सोबायाची ड्रेस घालून तुका आयसीयूक व्हरतात की पुरा वण काडन वय की न्ही कित्याक कित्याक वाट आनी नेट देवाच्या भुरग्यांक देव सारतें करयता संवसारांतल्यांक देव सारतें करयता देखून हांवें सांगलें संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून जाकोबाचें पत्र वचो 4:4 जेम्स चॅप्टर 4:4 देखून संवसारी मनशांक पळोवन तांचे आट नेट पळोवन तांकां सभेंत पळोवन तांकां माटवांत पळोवन तांकां ते काजराच्या फंक्शनाक पळोवन तूं आनी हांव आमी अशें करता तर देवाचे उतार सांगता अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात गाय कित्याक मागण्या येतले तुमकां ते काजराच्या माटवा येता न्ही पुराय कित्याक तुमची मनसुगी काणयो न्हू तुमचे कालतेपण काणयो न्हू तुमचे सादेपण काणयो न्हू मातशें बरी वसूंक जायना गी आनी आपोवंक ना म्हणून हांवें हें नासतना रावचें गी म्हणून ठीन आसल्यान म्हणून एकली पळय हांगा मागण्या येतली आतां येना सुमार वर्सां जावन खंयगी सामुहिका तिच्या काजार न्ही दुसऱ्यांचे दुबळ्यांचे सामुहिक काजार आसले गे पाक्षिकरे हांगा आनी एका भयणीक आसलें पुरा बंगार काणयोन घालून गेल्या खंय काजार कोणाचे सामुहिका दुबळ्यांचे तांकां काली ती काली एक नांवां ती कितें म्हणटात कार्यामानी या कितें म्हणटात ती मात घालूंक तावीत काले म्हणटात तावीज ताईत पूण ही गेल्या दुसऱ्यांची गाण घेवन आज पळयानी कित्तून मुसर पावले आमी देखून ते देवाचे वचन सांगता तुमची सोबाय जायना हे 3 वाच पडल्यान पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 3:3 तुमची सोबाय जायना तुमची सोबाय जायना हे बैली विणलेल्या केसांची बंगरा शंगराची आणि नेसलेल्या अंग वस्त्रांची ना आणि बदलाक बगार जाय जे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुळोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची आज कितले तुम्ही पळयल्यात कोण जायते व्हिडिओ आसात कळ्ळे काडला ते रस्ते येता बायल मनशाच्या गळ्यांतले वण व्हरतात सारा काडला कित्याक सारा काडला तुम्ही आसा म्हणून बरें घालून येताना तांकां कळना आज हाका अवकाश कोण करून दिता ह्या सोरांक सोरूंक अवकाश कोण दिता ह्या अत्याचार करतल्यांक अत्याचार करूंक अवकाश कोण करून दिता देखून हांवें म्हणचें न्ही ह्यो आमच्यो मुस्लीम भयणी कितल्यो तांची सोबाय तुमकां पळोवंक मेळटा गी काले तांचे दोळे उक्ते आसतात काले तांकां वाटेर सारकें चलोवंक कित्याक तांची सोबाय तांणी लिपयल्या संवसाराक कित्याक लिपयल्या जायतें तुका म्हाका आमकां शिकोवंक आसा भाव भयणी पूण आमी जाय म्हणून आमी ताळणेंत पडोवंक वाट उक्ती करता ताळणेंत पडोवंक ह्या पासांत हें शिरकोवंक ह्या सैत्राच्या कुतांत्र्यांत आमी सांपडोवंक आमीच वाट करता देखून आज आमच्या कुडीक संबंद जाल्ल्यो ताळण्यो साबार ताळण्यो आसात कुडीक संबंद जाल्ल्यो आज कुडी खातीर काल खावचें जेवचें न्हेसचें पांगोरचें मात्र न्ही आमच्या कुडीचे हर एक विस्वे आज दोळे कितें पळोवंक आशे येतात सगळो संवसार पळोवंक आशे येता न्ही जोनच्या पहिल्या पत्रांत वचो 2 आनी 15 तावन 17 पर्यंत 1 John chapter 2 verse 15 to 17
ह्या संवसाराक ह्या संवसाराक कोण दाखयता तुका ह्या संवसाराक आणि तांदूळ असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नका बोला नाका म्हणटा देवाचे उतार वस्तूंक संवसाराक बोला नाका आर्टिफिशियल आणि आर्टिफिशियल जाल्लो संवसार ह्या दिसांनी ह्या झुजांत कसो नाश जावन वता म्हणल्यार तुमी पळया तुमच्याच दोळ्यांनी पळया मनशांनी बांदिल्लीं बांदपां जावं दी मनशांनी केल्लीं कितल्यो व्हड व्हड इमारतां जावं दी मनशांनी केल्लें खंयचेंय जावं दी ब्रिज जावं दी संख्या जावं दी कितें जालें आतां आज कितें जावन आसात मनीसच नाश करता देखून हांगा देवाच्या उतार कितें म्हणटा हो संवसार जावं दी आणि तांदूळ असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना देखून हांवें तें कांतार केलो अशें नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव तो अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव देखून संवसाराची आशा नाका वो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो संसारात असलेले सगळे म्हणजे रक्त मासाचे वंदवण्यो हांगा पळया पयली ताळणी रक्त मासाक संबंध जाल्ली पयली ताळणी देवसारान हाडची तुका आनी म्हाका आमकां रक्त मासाक संबंध जाल्ली देखून मेल्ल्या मोड्यांत रगत ना आनी मासी कांय प्रयोजना पडना देखून ताका ताळण्यो कांय करूं शकना रक्तामासा प्रमाणे दोळ्यांची पुसलावणी दोळ्यांची पुसलावणी आज दोळ्यांनी तुका दाखोवचे न्ही पळय पळय परत्यान परत्यान पळय तीन पळय फक्त रिवायंड करून पळय देवाचे उतार पळोवंक नाका आमकां न्ही दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत कुडीक संबंध जाल्ली दौलत आज कुडीच्या बचावे खातीर आमी पुराय आता LICन दवरलां जाल्यार कितें आत्म्याच्या बचावे खातीर कुडीच्या बचावे खातीर तुमच्या डेपॉझिटांत आसा जाल्यार आत्म्याच्या बचावे खातीर की कुडीच्या बचावे खातीर आमच्या आमी घरां बांदून गेल्यान जाल्यार आमच्या कुडीच्या बचावे खातीर की आत्म्याच्या बचावे खातीर खंयचें तुवें आनी आमी पुंजयलां तर आमी सेक्युरिटी म्हणून दवरल्या तर कुडीच्या भद्रते खातीर देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा तशेंच जीवनाची पोकळ दौलत ती ग्रेस काय हे सगळे बापातावन न्हय हे बापातावन येना बगार संसारातावन आयिल्लें न्ही राष्ट्रांनी आपणायल्ली ती ह्या पुंजयल्ली ती ग्रेस काय एका झुजा वरवीं सत्यानाश बांबयन सत्यानाश झिरो जाता कितले फुडें हांगा उबे रावन भोवमान सांगलां हे फावटी वाचून काडया इजाया अवसर 14 वळ 15 आनी 16 15 आनी 16 कितें म्हणटा आयजाया 14 वर्स 15 16 17 तरी पाताळान ताका लोटून घाला पोळ्यान गी वयर वयर चिंत सोडूंक गेल्लो हांव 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 म्हणून कुपा वयर मोडा वयर हांव देवा बरें सोंपतलो म्हणलो तुका पाताळांत लोटून घाला फोंडाचे गुंडायेन तूं पडलाय आतां त्या गुंड्यान तूं पडलाय तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली आतां आयका संसार हालयल्लो तो मनशान केल्लो संसार वेगळी हालतलो हालोनूच आसा हालतलो आनी राज्या तरतरायल्लो तो मनीस राष्ट्रांत तरतरायतलो मनीस वसुगी संसाराची देसवाट केल्ली शहरांचो नाश केल्लो शहरांचो नाश केल्लो बंदिवानाक सुटका दिवना बंदत आशिल्ल्या सर फातक्यांक सुटका दिना जावची आनीस वैगिनिंगी पळया आज कसल्या पथकांत आमी आसल्या वय तुका सुटका दिल्या तर कोणे आनी जर तर आनी त्याच पथकांत आमी आसा सुटका दिना जावची कोणे आमी आसल्या पथकांत पूण सुटका दिल्ली कोणे दिल्या कोणे पूण जर तर आनी त्याच बंद पासन पथकांत आसा तर सुटका दिना जावची कोणे आनी सगळी कोणे चैतन्यान देखून आज हांवें सांगलें न्ही कुडीक समजल्यो ताळण्यो हाडून आमकां आत्म्याची बाचावी जोडूंक तो सोडिना कुडीच्यो ताळण्यो देखून जेजू की 30 ताळणी आयली भुकेलाय न्ही गे 40 दीस कांय खावंक नाय न्ही गे पिवंक ना न्ही गे हे फातर आसले उंडेकर आनी खा म्हणटा जेजू कितें म्हणालो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना म्हणालो पूण माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 4 वळ 4 वास मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 4 आनी वळ 4 उंड्यान जियेना मनीस कशें जियेता पळया
मनीस उण्यान मात्र न्ही नाही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. मनीस देवाच्या उतरावर वेंची आता आमी 3 पटी बरें करून जेवल्या वरी आमकां जिवीत आसा म्हण चिंतचे नाका. आज जायते लोक संवसारांत खावन जेवण आसा पूण तांकां जिवीत आसा. तुका म्हाका आमकां आसल्या जिवीत आसा. वडील भावान सांगले 3 म्हयने हांव तो हांगा आसा. हांव जीव कान घेवन हांगा आयिल्लो. जीव मात आसलो म्हज्या कुडींत. आतां 3 म्हयने सुखान आसतना शुक्रारचे शनवारचे आनी 2 वस्त्यो त्यो करन हांव आतां जिवीत जोड पाटी कुवेटा वेता म्हणालो न्ही भाऊ. देखून सैतान तुका आनी म्हाका आमकां कुडीक संबंद जाल्ल्यो वडण्यो ताळण्यो आशा दोळ्यांची पोस्ट लावणी महात्मे कानांनी आयकोवचें सगळें आज सबारपटी आमी आयकोवन सांगतले काय देव सारान तांकां सांगले लांगिया आनी कशें तांच्या कानान घालांगी म्हण आमी तपासणी करच्या बदलाक आमी पाती येता आनी आमी देवसाच्या पासांत शिरकाता. देखून हांवें जायते पटी तुमकां सांगलें कोणीय म्हाका कोणा विशयान कंप्लेन करताले हांव आज हांवें सांगता आतां सांगता तुमकां उक्त्यान तुवें कंप्लेन केल्ल्या तुकाच हांव कोणा विशयान तुवें कंप्लेन केलां त्या भावा मुखार ह्या भयणी मुखार हांव व्हरतलो. आतां तुजें कंप्लेन दी म्हणटलो. सत जाणा जावचे खातीर तुमी हर एकल्यान तेंच करचें नाजाल्यार आमी फटवून पडटा. नाजाल्यार बेश्टेच एकाक पडोल भाव अशांनी सांगलें न्ही ताच्या शिकोवण्यांत कुडसून न्ही आसलें वय जाता. हें काम कोणाचें? एफेसकारांक पयल्या पत्रांत अवस्वर 6:12 तुजे मुजे आमचे झूज मनशा विरोध न्ही रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्ही तुजे मुजे आमचे झूज आमचे झूज फकत मनशा विरोध न्ही अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्यां विरोध आनी अधिपती विरोध. अंतराळार कोण आसा? एफेसकारांक पयल्या पत्रांत हांव 2 वळी 1 आनी 2 सांगता. अंतराळार कोण आसा? मोडा म्हण चिंतात गी सूर्य म्हण चिंतात गी वत म्हण चिंतात गी वारें म्हण चिंतात गी. अंतराळार कोण आसा? ऐका तुमच्या अपराधांनी पातका वरवीं. एफेसकारांक पयल्या पत्रांत हांव 2 वळी 1 आनी 2 Ephesians chapter 2 verse 1 and 2 तुज्या म्हणजे आमच्या पातका वरवीं एक कालार तुमी मेल्ल्यात आमी पातका वरवीं मेल्ल्या तवळ तुमी ह्या संवसाराच्या कोट्या वाटेन चलोन आसल्यात. अंतराळा वयल्या अंतराळार आसल्या आत्मीक निवासांच्या कोट्या आत्म्याक आत्म्याचो निवास अंतराळ भाव भयण वाऱ्यांत वाऱ्या बरी ताचे रूप जायना पळोवंक आत्म्या रुपार भोंवता ताका जायना आपणूक मारे खार सकत नासाक ते वखत जो पळय मारून भोंवता हांगा ह्या भुमीत हेने तेने भोंवता संवसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाडटा तांगाता थंय मायाग जाता तळ्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता तळ्यो हाडून आशा उपजोन पातकाक वडता. हें काम देवसाराचें देखून तो नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका सांपडायता मदींत चिंतना उपजायता फोडी मारून कात्रेंत शेरकयता. पयली ताळणी कुडी संबंद जाल्ली कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून भोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून भोलयता मोदींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विश्व्यांक तो फुलयता मोदींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विश्व्यांक तो फुलयता. नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका सांपडायता मोदींत चिंतना उपजायता फोटे मारून कात्रेंत शिरकायता. पेद्रूचें पयलें पत्र 5:8 1 Peter chapter 5 verse 8 गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचें म्हणून तो सोदून भोंवता म्हणटा देवाचें उतर 1 Peter chapter 5 verse 8 जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार वैरी दुस्मान देवसार गरोज घालतल्या सिंहा गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचें म्हणून सोदून भोंवता तो सोदून भोंवता बेश्टेंच न्ही. देखून जाकोबाच्या पत्रांत 4 वळ 6 आनी 7 सांगता जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 6 आनी 7 6 and 7 देखून देवाक तुमी काळजाया देवसराक तुमी आड रावा तो तुमचे तान पळतलो आनी तेन्ना तो तुमचे तान फळतलो धांवतलो. पण ताणी ओडण्यो हाडल्यो म्हणून आशा हाडल्यो म्हणून आमी दवरून बसल्या 1 घंटो न्ही 2 आयकोन बसल्या पळोवन बसल्या मात्र न्ही गप्पे मारून बसल्या कोबऱ्यो करनंत बसल्या निंदा करनंत बसल्या कोणाचें काम?
देखून आमच्या कामांत आमी बिझी ना जाल्यार आमच्या कामांत आमी हे मेतर जावन आमी ना जाल्यार आमी तळणेंत सांपडाता. देखून हांवें सांगलें सकाळीं 8 ते 4 वरां सांग आमी बसून आसा हांगा तळण्यो येतात गी, ओडण्यो येतात गी, आशा येता गी, पत्का आमी बसून करता गी. चूक कोणी एकल्यान दिश्ट कोणाचेर अशी पळोवन दवरली हांवें पळोवन दवरली. पूण ही वर्सांनी मीस पेटयतना कोणाची दिश्ट आलतारीर आसना खंय आसता तुमी जाणात. कोणाच्या शेंडयेचेर, कोणाच्या पुलांचेर, कोणाच्या काय म्हणटा ताका शेंड्याचेर, या कोणाच्या साडयेचेर, कोणाच्या नेसनाचेर, कोणाच्या आप काडट आनी खाली मुक्काल काडट, अर्दें काडट. आज 12 म्हयने बेश्टेच न्ही. तुमकां सांगता ना तुमकां जावं पयलो बेजार जावं पळय. हें हकीकत म्हळ्यार वडो सांगलें प्रॅक्टिकल म्हळ्यार वास्तवीक जाता तें जावनूच आसा. पूण त्या ताळणेक जेजू बलोवंक ना. देखून दुसरी ताळणी हाडटा. मातय वचवंजेला 4:5 आनी 6. मॅथ्यू चॅप्टर 4:5 and 6. दुसरी ताळणी कुडीक संबंध जाल्ली ताळणी न्ही. हांवें सांगलां मनीस म्हळ्यार कूड, जीव आनी आत्मो. ही दुसरी ताळणी जीवनास करची ताळणी. कसली ताळणी आयका. उपरांत देवसर ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत वय जाल्यार सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. कितें बरोवन आसा. देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो. आनी तुजो पाय पत्राक आदळ नाशे. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. तूं देवाचो पूत वय जाल्यार उडी मार. पळया म्हळ्यार कसली ताळणी. तूं कोण म्हूण दाखय. तूं कोण म्हूण पळया रुजू कर. तूं कोण म्हणून प्रूव कर. तूं वडो सांगला हांव म्हळ्यार कोण. तुजो जीव. वडो सांगलें न्ही ताणें हांव वय मग. ही ताळणी कुडीक संबंध जाल्ली ताळणी न्ही. जीवनास करची ताळणी. तुजें तें म्हजें तें हांव मुजें म्हाका म्हणलें चिंताप सोडोवन तुजें तें गर्व हांकार वाडोवची आनी सडोवची ताळणी. हांव केदार सांगचें. हांकार म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशान कितें म्हणटात. आय. ताचे पयलीं हांव म्हणल्या शब्दाक इंग्लिशान कितें म्हणटात. आय. आनी म्हजें तें अहंकार आसा जाल्यार इंग्लिशान कितें म्हणटात. प्रायड. तातूंतलो मदलें अक्षर कितें. आई. म्हाका अहंकार आसा. हांव कितल्योय फटी मारता. फटी म्हळ्यार इंग्लिशांत आई. फटी मारच्यो कोणें. हांवें. म्हजें तें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप जाताना फटी मारून कोणाक हांव खॅर करिना. म्हजी खुशी करता. गडता. ड्रिंक. मदलें अक्षर. मदलें अक्षर. आई. हांव तूं पियेता. म्हज्या पयशान पियेता. तूं कोण गो डे. तोंड दाम म्हणटात मागीर. दादल्यान उलोवचें अशें. पियोन मागीर दुकरां बरी लोळटात. 4 आणण्यांत रस्त्यार. दुकराक इंग्लिशान कितें म्हणटात. मदलें अक्षर. कोण दुकर जाता. कोणी लागीं हायल्यार रक्कोसा बरी. देवसारा बरी. तूं आंगार उडटाय. जॅपनीज भाशेंत रक्कोस या देवसार म्हळ्यार ऑनिडा. मदलें अक्षर. आई. जेन्ना तुमचो देवसार जाताय. देवसार तुजें तें येवन बिडार करता. तुजी खुशी करताय. हातान कान घेताय. सुरी. इंग्लिशान सुरी म्हळ्यार मदलें अक्षर. कोणाच्या हातान सुरी घालताय हरत्याच्या गुडांत आनी काडताय. जीव आदारताय. क्रायम म्हळ्यार अपराध. मदलें अक्षर क्रायम. आई. पळया हें आई म्हणलें खंय व्हरता. हें सगळें तुका व्हरता आनी हें पातकाकारान जाता. पातकाक इंग्लिशांत कितें म्हणटात. मदलें अक्षर. हें सगळें कित्याक जाता. पातकाकारान कितें. आशा म्हळ्यार इंग्लिशांत. डिझायर म्हळ्यार कालें. मदलें अक्षर. आय न्ही. येस आय. हांवस. तूं न्ही हांवस. येस आय. डिझायर म्हळ्यार शब्दांत 6 अक्षर आसात. मदल्या अक्षरान 2 काडून घेया. येस आय. देखून दुसरी ताळणी तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आई. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडटना मनीस जाता हंकारी गरवी. मात्र न्ही सर तरसा पत्काकारान जाता. आतां सबार जाण आसात. तांकां कुडीचें कांय पडोवन वचूंक ना. बिझनेस करचे आसात. तांकां पळयतना गुजरीत ते दिसतात. पूण करतात बिझनेस गुजरीचे. ते दिसतात गुजरी जाल्यार कास. म्हाका सांगूं नाका. आमचे थोडे आसात न्ही. एका नया पयसा की सोडून दिनात. कोण तुमी जाणात. आमचे थोडे आसात खंयचेंय पोरणे कितें आसूं दी. दोनी वांटो ना जाल्यार एक वांटो आसल्यार तांकां जाता. पळय मू. कुडींत ते न्हेसतात. काले म्हणटात
एका भिकाऱ्या बरी पूण ताची कामां राजकीयांत आसात, चप्पलां घालून चलतात, सादी सादी एखादी म्हणटा मुस्ताकी घालून चलतात, पूण तांचो गर्व अहंकार हांव म्हजें म्हाका मेळ्ळें चिंताप आमी सादिसबेक एम्बिशन म्हणटा आमी. ही जावन आसा दुसरी ताळणी, अहंकाराची ताळणी. जायते लोक 90% कुडीन जियेता जाल्यार आनी एक 7% लोक अहंकारांत जियेता. 7% लोक अहंकारांत, जावं दी राजकीयान जावं दी, जावं दी बिजनसान जावं दी शिकपान जावं दी, जावं दी खेळांत जावं दी, जावं दी खंयच्याय ती हांव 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 खंय सकट कॉम्पिटिशन आसा पळय तातूंत. शिकच्यान ताजे वणी उरतो, हांव गायन करच्यान ताजे वणी व्हरतो, या संगीतान ताजे वणी व्हरतो, या राजकीयान ताजे वणी व्हरतो, पदवेंत ताजे वणी व्हरतो, ग्रेस्कायन ताजे वणी व्हरतो. ही जावन आसा दुसरी ताळणी. हांव आनी तूं ह्या ताळणेक साम पडल्या उंगी म्हणल्यार आमकां विचारया. म्हणल्यार सर्त अहंकार तुजो सोडयता, कालतेपण तुजें विसरायता. अहंकार तुजो सोडयता, कालतेपण तुजें विसरायता. चिंताप तुजें जनवयन भरून कुशेक ताच्या बागयता. चिंताप तुजें जनवयन भरून कुशेक ताच्या बागयता. आज जायत्यांक जानवयाच्या आबावा वरवीं तांचें मोन कितें जालां आज. हांवें सांगलां तुमकां माथ्या सवांजेला वचो 22:29 मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29. जायते पटोवन पडल्यात. कित्याक तांकां स्वताची जानवाय ना, पवित्र पुस्तकाची जानवाय ना, संवसारी जानवाय आसा, पूण ती जानवाय कितें फटकेरी आनी पोकळ म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगलां. आयका, जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात, कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजूनी ना. ह्या मनशांक अहंकारी मनशांक पवित्र पुस्तकाची जानवाय ना. तांची जानवाय PhD, हांवें PhD केल्या, परमनंट हेड डॅमेज जाला, ती जानवाय तांकां. ती जानवाय कितें म्हणून तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत तिमोथी तुजे ताबेन दिला ते 17 सांबाळ. जानवाय म्हणल्यार त्या पोकळ आनी फटकिरी उलवण्यांक. देखून सैतान तुमकां संवसाच्या जानवायन फटयता भाव भयणी. आज कितलोसो लोक थंय गेल्लो न्ही जानवाय जोडूंक आतां खाली येता न्ही फाटी आयला वय न्ही. आज म्हणटा आमी थंय उण्यार जाता म्हणून गेल्या. वय शिकपाक उणें जावं पुरो, रावच्याक कवच्या जेवच्याक वचून येवच्याक तांकां उणें जाता. आज कितले मेडिकल म्हणून थंय बायल्या गांवांत वचून शिकोवंक वेतात, खंय उण्यार जाता की. आनी ती जानवाय जोडून कितें फायदो. हांगा सैतान आज पळय शिकिल्ल्यांक आसलो अहंकार आज दुबल्या धाकट्यांक ना. आपूण शिकलां म्हणून, आपूण पदवेर आसा म्हणून हांकां शिकयलां कोणें. आज शिकयलें आवय बापायक शिकयतात. शिकयल्लींच भुरगीं आवय बापाय बूक शिकयतात. तांकां शिकयलां कोणें पयशे खर्चिल्यात. ही शिकल्यांत म्हणून, ती शिकोवंक नात म्हणून, हांकां बरें इंग्लीश कातरूंक येता हांकां येना म्हणून. कोण हाडटा वो अहंकार. तुज आमकां आत्मीक जानवाय आसल्यार कोंडी जावन कोणी संवसारी जानवाय नातलेल्यांक आमी मोगान लेखता. कित्याक तांकां उलोवंक येना जाल्यार तांकां तांचो कालतेपण आसा, ती ग्रेस्काय आसा, स्वभाव तांचो सादो आसा, ती ग्रेस्काय तांचे कडेन आसा, आमचे कडेन ना. देखून आज दुसरी ताळणी जावन आसा तुजी खुशी करूंक तो वाटो ते करता. जेजू कितें सांगलें माथ्या सवांजेला वचो 4 वर्स कितें म्हणटा 7. जेजून ताका जाप दिली, बरोवन आसा सरेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. देखून जेन्ना आमी देवाची खुशी करता, देवाची खुशी करूं म्हळ्यार देवाचे उतार आमी पाळटा, देव सारकें पाळूंक सोडिना. तुजी खुशी करूंक खाली निमाने पेटेन न्हिदल्या वेळार म्हणटा आमी तुजी खुशी जाव, तुजी जीव आसतना देवाची खुशी करूंक आमकां तो सोडिना. मेल्ल्या मोड्याक तुजी खुशी जाव. देव सारेचीं कामां जीव आसतना म्हणा न्ही हें कांतार कित्याक म्हणनात. कित्याक म्हणनात भाव भयणीनो. जीव आसतना वो भाव ही भयण ही भुरगीं तुजी खुशी स्विकार करून दी, तुजी खुशी पाळून दी म्हूण कित्याक हें कांतार म्हणनात. कित्याक म्हळ्यार देवसार तांकां देवाची खुशी पाळूंक सोडिना. पूण जेजून कितें जाप दिली, हें बरोवन आसा सरेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. परीक्षा करिनाका. म्हजी खुशी करूंक येवंक ना, म्हजो अहंकार दाखोवंक हांव येवं ना, म्हजें वटपण दाखोवंक हांव येवं ना. हांव म्हज्या बापाची खुशी करूंक आयलां.
कित्याक 1 John chapter 2 verse 17 कितें म्हणटात कोण बापाची खुशी करता ती मात्र सदां काळ बाळगतली म्हणटा का 1 John chapter 2 verse 17 संसार आणि ताचे ओंदोनी अंतरता देखून संसारचो अहंकार दळबार सगळो अंतरता पूण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता तो मात्र सदां काळ बाळगता देखून कालतेपण म्हळ्यार अर्थ तो भक्तीपण म्हळ्यार अर्थ तो खरी भक्ती म्हळ्यार ही कोण देवाची खुशी करता देखून दुसरी ताळणी हाडली ताणें हंकाराची ताळणी हांवें सांगलें हंकार तुजो सोडयता खालतेपण तुजें विसरायता हंकार तुजो सोडयता खालतेपण तुजें विसरायता चिंताप तुजें जन्वयन बरोवन कुशेक ताच्या बागयता चिंताप तुजें जन्वयन बरोवन कुशेक ताच्या बागयता हांगा आमकां सगळ्यांक खालतेपणान जिवंक वाट उक्ती करता कोण देवाचें आं सर्गीची जन्माय वय मू संवसारी जन्म आमकां हें कालतेपण या वो एकवट वो मोग हाडूंक शकता गी ना आज सिंडिकेट जाल्यात सिंडिकेट म्हळ्यार तांचे पंगड जाल्यात म्हळ्यार शिकपा प्रमाणे तांच्या प्रोफेशना प्रमाणे पण हांगासर ना वय मू डॉक्टर हळे दोग डॉक्टर आसात कितली नर्सां आसात आनी कितली पेशंट आसात न्ही गी डॉक्टर आसल्यार नर्सां आसल्यार आमी आसांक ना पेशंट पिसांट न्ही ಒಟ್ಟು बसून आसात गी ना आं एका मनाची जावन आसा गी ना देखून तो सैतानाक हांगा इडयना भितर येवंक आयल्यार तो चड वेळ उरना रावना एखादा तो आयल्यार ताची कुतांत्र काणयोन ह्या जाग्यार हां एक पटी येतलो 2 पटी येतलो तिसरे पटी हांगा पांय खंडीत दवरसलो ना हांगा साध्य ना देखून तो तिसरी ताळणी हाडून येता लुकास एवांजेल अवस्व 4 वळ 5 आनी 6 सांगता तिसरी ताळणी कूड नाश करची ताळणी न्ही जीव नाश करची ताळणी न्ही आत्मो नाश करची ताळणी हांवें सांगलां मनीस म्हळ्यार कूड मनीस म्हळ्यार प्राण मनीस म्हळ्यार आत्मो ही तिसरी ताळणी जावन आसा आत्मो नाश करची ताळणी ऐका उपरांत देवसरान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर राज्य दाखोवन म्हळें तेदा इंटरनेट नासलें नाल्यार इंटरनेटार दाखयता आसलो देखून तोत्तू इंटरनेट जाता आतां तोत्तू इंटरनेट जाला सगळ्या संवसारांत सगळें दाखोवंक पूण जेजूक ताणेंच वयर उबारून व्हेलो कित्याक म्हळ्यार तो वयर गेल्लो पळय ताका तितून उबारून व्हरून गेलो सर राज्य दाखोवन म्हळें हांवें संवसारांतली राज्यां राष्ट्रां वैभव दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता ताजो अधिकार दिता वैभव दिता कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला कोणा स्वाधीन आसा जुवांचें पयलें पत्र 5:19 हांगा वस्तिरेतर केल्या गुंडायन 2 वरां तुमकां हांव दाखोवन दिता ही सता 2 वरांच्या शिकवणेंत वो संवसार कोणाच्या तब्येत आसा संवसार अधिपती कोण कितें करता म्हणल्यार सगळ्यांक गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता ऐका सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेकाल आसा देखून हांगा जेजू कडेन सैतान कितें म्हणटा ताजो वैभव दाखोवन पदवी दाखोवन कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला पळय आनी संवसार देवसाच्या हातांत आसा देखून तुका दाळे विलपी ते पद म्हाका उडासा घेता कितें तें पद गत जाले गत जाले गत गत जाले गत हाय एम कोंडांत आत्मे कित्याक उणे जाले गाय देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता मनशा काणांक शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकाता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता देवसाराचें लदीन म्हणलें पद कोणाचें म्हजें न्ही विलपीचें पूण तांचो सत आसा सगळ्या संवसाराचो अधिपती कोण तो कितें करता ताका कितें जाय तुमची कुडो कीड खाता तुमचो जीव बोन वता ताका जाय देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता तुमी कशें म्हळ्यार पयशे कामायतात तशें देवसार कितें कामावंक कशी व्हरता आत्मे कामायता ताका जाय तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो देखून हांगा कशें नाडटा ह्यो सगळें हांव म्हज्या तब्येत आसा हांव तुका दिता तुजो आत्मो म्हाका दी म्हाका नमस्कार कर म्हणटा ऐका तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार नमस्कार करचो म्हळ्यार कितें देखून तो जेन्ना आमी देव न्ही जाल्यार नमस्कार करता आमी देवाक न्ही देवसाराक नमस्कार करता सांगू म्हाका भिरान ना जेन्ना देव न्ही जाल्याक आमी नमस्कार करता जावं दी खंयच्याय मनशाक विनाशी मनशाक वाचती वळ रोमाकारां पयल्या पत्रां अवस्वर 1:21 ते 26 पर्यंत
Romans chapter 1 verse 21 to 24. देवाक ते वळखतले देवाक जाल्यार ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हण ताका फावो तो देव मान म्हणून दिवंक ताका फावो तो मान ताणी दिवंक ना, वा अर्गां दिवंक ताणी इन्कार अर्घ केले दिवंक ताणी इन्कार केले. तशें जाल्ल्यान तशें जाल्ल्यान सर तांचे चिंता तांची चिंता व्यर्थ जाले व्यर्थ जाले आनी तांच्यो दाड्ड्यो मोती तांच्यो दाड्ड्यो मोती अंधकारान भरल्यो अंधकारान भरल्यो. आपण बुद्धवंत म्हण पळय लेखतले संवसारी ते जाणून ते चिंतले आपण बुद्धवंत म्हणून चिंतले ते निजायकी पिशे जावंक पिशे पावले ते जावंक पावले. तांणी अमर देवाची महिमा आता ऐका, खऱ्या निजा देवाक नमस्कार करिनासतना आमार देवाक दिवची ती महिमा विनाशी मनशांच्या विनाशी म्हळ्यार नासोन गेल्ल्या मेल्ल्या अंतरलेल्या सरल्ल्या मनशांच्या सुकण्यांच्या सुकण्यांच्या मनजातींच्या आणि जीवदळीच्या जीवदळीच्या रुपण्यानी विनाशी म्हळ्यार मेल्ल्या कोणाय की तुम्ही मेल्ल्या कोणाय की खंयच्या रुपार सांता सांतिने रुपार या खंयच्या रुपार मुर्त्या रुपार बोंब्या रुपार इमाजे रुपार या पिंतुरा रुपार मेल्ल्या कोणाय की तुम्ही जर तर नमस्कार केला तर तुम्ही देवसाराक नमस्कार केला. कित्याक हांगा जेजू कितें म्हणटा, देवसाराक सांगता बरें येयलां. कितें बरें येयलां? तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर तुजेंच जातलें. हें देवसा जेजू सांगता. पूण जेजून कितें म्हळें? सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. पूण वास ती सगळी वळ वास. जेजून ताका जाप दिल जेजून म्हळें ताका जाप दिली, जेरीन जाप दिवंक ना. नाजाल्यार तुमी मागीर जेरीन सांगलें म्हणून घरा वचून सांगशात. जेजून ताका जाप दिल जेजून ताका म्हळें जाप दिली, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. देवाक आराधन कर. ताजी एकल्याची मातृ सेवा कर. देवाक आराधन कर. ताजी एकल्याची ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. देखून आज वडोली अर्गां दितना जायत्यांनी धैर्यान उसारलें. पयलीं हांव करतलो हें पुराय पिशेपण, पूण आतां हांव जाणा जाला खऱ्या निजा देवाक स्वतानांनी आत्म्यान आराधन करूंक. म्हजो जेजू मेल्ल्या मदलो की जिवंत जाल्ल्या मदलो? एकलोच की साबार? आज तुज्या आत्म्याची बाचावी खंय आसा म्हणून आयचें दुसरें वासाप सांगता. देखून त्या वाचपाक तितके चित दिवया. रोमाकारांतल्या पत्रां हांव स्वता वळ 8:13. आतां ये कितें आयकलें? ताजी एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणलें हें उतार. ताका एकल्याक मात्र नमस्कार कर म्हणलें हें उतार. आतां कशें तुका आमकां समजता पळय. आतां वाच रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 to 13. पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतार तुजे लागीं आसा. देखून देवाचे उतार आयकल्या उपरांत सत जाणा जाल्ल्या उपरांत तुज्या देवाचे उतार तुका पयस आसा गी? आतां ना गी, आमकां लागीं ना गी देवाचे उतार. देवाचे उतार आमच्या लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा. मात्र न्ही आतां आमी वडोल आमच्या बायेन कशें देवाचे उतार पटा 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 आमी चिंता आमच्या पयलेंत ती सगळे बोयत पुस्तक वाचून जाणा जाल्या म्हणल्या बरी. तुज्या मागण्याच्या तूं कितले बुटी तिने मात्र न्ही जायत्या भयणींनी भावांनी देवाचे उतार खाण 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 ताजेर भावार्थ उसारलो. देवाचे उतार तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. हें गरजेचें भाव म्हयनी. खाली आमच्या दोळ्या मुखार आसल्या पावना. जायते बटी हांवें सांगलां म्हाका फेसबूक ना, दीस इज माय फेस, दीस इज माय बूक म्हळ्यार पावना. बुकांत असलें तोंडांत आयल्यार पावना. सावदी येताना हांवें तोंड कान घेवन वचोना. ते काळजांत दोर इज म्हणल्यार सो अर्थ मागीर बेगीन तुमकां समजतलो. आनी हें आमी परगट करता तें उतार जेजूस सोमी म्हण हें गरजेचें. केदार तूं खऱ्या निजा देवाक आराधन करताय, ताका एकल्याची मात्र सेवा करताय जेजूस सोमी म्हणून. तुज्या वंटांनी कोणीय तुज्या खातीर सांगल्या जायना. देखून हांवें जायते बटी सांगलां कोणीय तुज्या खातीर तुजो बावार्थ उसारूंक जायना. तुजो बावार्थ कोणें उसारीची? तुज्या बावार्थाक कोणें साक्ष दिजे? देखून हांगा येवन पळय, हांगा रामायणा सांगती नाका ह्या फुडां. हांगा हांव साक्ष दिता तुमच्या बावार्थाक साक्ष दिया. कोणें म्हाका कुमक केली, कोणें म्हाका पयशे दिले, कोणें म्हाका हें दिलें, कोणें म्हाका तें दिलें, कितें जालें म्हणलें नाका. भावार्थाक साक्ष दी, जेजूक साक्ष दी. तुज्या तोंडाच्या उतरान जेजूस सोमी म्हणून आनी काळजाच्या गुणांत आनी तुज्या काळजांत हेंच आमी परगट करता तें उतार जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार कित्याक समजना गे. हांगा येवन तुमी थोडे फावटी साक्ष दिता आमकां आनी ती साक्ष म्हाका युट्यूबार घालूंक दिना. भियेनाकात, उक्त्यान सांगता. आनी जर तर खंयची शिकोवणी हांगा जेजूक महिमा हाडिना जाल्यार ती शिकोवणी हांव युट्यूबार घालूंक दिना. हांगा आमी उबे रावता जेजूक महिमा दिवंक, जेजूक परगट करून. कितें तें उतार परतन वाचती? जेजूस सोमी जेजूस सोमी. आमचे डंबराटा रंबराटा नाका आमकां. दुसरे खंयचे विशय न्ही. हांगा जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी तुज्या वंटांनी.
देखून हांगा उबे रावल्या वेळार हांगा उसारीचे जेजू सोमी जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी मोग केल्लो जेव दिल्लो सदांच म्हाका केल्लो एकलोच मोजो सोमी एकलोच मोजो धनी तुझ्या तोंडाच्या उसारनेन जेजूस सोमी म्हण तूं परगट उसरशी जाल्यार जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो देवान ताका न्हीद येयला न्ही भुमींत काल्या पोटांत दवरला न्ही उठयला जिवन जाला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सतमनशी जाल्यार देखून कोणी ह्या खरंच म्हज्या दिसांनी तुमकां शिजवे शांती आणखीच्या विशय सांगताली ही उतारकांड सांगा न्ही देवान ताका उठयला तो जैतवन जाला तो महिमेवन जाला तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक उबो आसा म्हूण सांगा न्ही तुमी ताका फुरल्याक पळयतात आमी ताका जिवन जाल्ल्याक पळयता आमकां जिवनपणाचो भरोसो दिल्ल्याक आमी पळयता एवढं थोड्यान बरें सांगलें आमचो जेजू आनी तुमी वर्सा वर्सा ताका कुर्सायतात तुमी वर्सा वर्सा ताका ह्या कुर्सा वाटेन ताका परत परत कश्टितात म्हणून बरें सांगलें बदलाकत आनी कितें केलां कसलो त्याग केला सगळें तो स्विकार करा आज म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका आसताने भाज ये सांगायचे तुवें हांवें आमी ह्या सताक तुवें हांवें आमी सागसायचे त्या दाळ देवसार लागीं खंडीत येना त्या दाळा देवसार तुका ताळण्यो हाडले ना कित्याक तूं कोणाक परगडताय कोणाक वखणताय कोणाक नावाडताय कोणाक महिमान दिताय एकल्याकच आनी कितें म्हणालो सल हांगा सोंसयताना सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर सरस्पराक तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर मातेवाच्या वांजलांत आनी हांव स्वर 4 वळ 10 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 10 तेदवा जेजून म्हळें सल हांगा सोंसयताना पळया न्ही देखून चल निकाळ म्हणालो तो हांगा सल हांगा सोंसयताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सत जाणां जावन आसा हांव कितें सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर सरस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर मात्र सेवा कर म्हणटाना अशें तुजो भावार्थ तुवें सारी जाता पाटी दुसऱ्या वाचपाक कितें बरयलां थंय मुखार वास 10वी वळ 11वी वळ पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणूच लज्जेक पडचो ना पळया न्ही तूं जेजूक सत मानताय ते जेजूक वखणताय परगडताय महिमान दिता जाल्यार तूं सैताना मुखार लजेक पडचो नाय तशें म्हणल्यार जुदेवानी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना जेजूक वळखल्या पण भेद ना कितले पट्यान सांगला ना भेद आमी क्रिस्ताचे न्ही क्रिस्तांव न्ही खंयचो धर्म कातोलीक या प्रोटेस्टंट पेंतेकोस्त आनी खंयचो कोस्त म्हणून ताजे न्ही जुदेवानी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना कित्याक समेज तसो सर्वेस्पर तोच एकलोच आनी तुजो सरस्पर म्हजो सरस्पर देखून तो सरस्पर तुमचे सवे आसो म्हणटा आमी कितले पटी आमकां आयको मेळटा कोण तुमचे सवे आसो सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर्वांचो तो सर्वेस्पर आनी आपणाक उलो मारतल्या सगळ्यांक तो यथेश्ट मापान दितलो ताका उलो मारतल्यांक खऱ्यान इजा देवाक उलो मारतल्यांक जेजून पळय कशी बापाची खुशी पाळली तशी खुशी पाळून बापाक वळखून बापाक मानता तें करून कोण उलो मारतात तांकां यथेश्ट मापान दितलो यथेश्ट मापान हांव दितलो पवित्र पुस्तक कसं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो कोणाचे नांव उलो मारल्यार तुका तारण ना मोरान मात्र देखून ह्या संताचें त्या संताचें नांव उलो मारतल्यांक तारण ना मोरान मात्र सांगून कांय म्हाका भिरांत ना कित्याक देवाचे उतार सांगता ती वळ 13वी वळ परत वास सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो हर एकलो कोणी तो जावं दी ताका उलो मारतलो तो तारान जोडतलो जेजू तें आसा तारान जेजू नातल्यार तुका आसा मरण जेजू आसल्यार तुका आसा सुटका जेजू नातल्यार तुका मेळटा गुटखा जेजू आसल्यार तूं हिरो जेजू नातल्यार तूं झिरो जेजू आसल्यार तूं जॉली जेजू नातल्यार तूं खाली कितले बरी जेजू थंय मेळटा तुका तृप्ती जेजू नातल्यार तुका तुजी जाता जाप्ती इल्ले मतीन दवरा देखून त्या दाळ मात तुका आनी म्हाका आमकां सुटका
देखून अशें जेच्या एकवटान तूं आसा ती जेजू बापा आसूं एकवटांत आसलेले बरें तूं आनी हांव आमी आसां तर द्वितीय नियमांत आज कितें आमी आयकलां तें आमी करता खंयच्या देशांत आमी आसल्यार तूं परकी न्ही ताका जावं पुरो तूं परकी आनी पिरकी लोकांक तूं परकी न्ही पिरकी न्ही सरस्परा तुज्या देवाक ऐका द्वितीय नियम अवसून 20 आनी 6 वरच्या 8 10 तेन्ना याजकान तुज्या हातांतले दाले घेवंक जाय आनी ते वेदीचेर सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय सर्वेस्पराक भेटयता तूं खंय गेल्यार आज आमी हे 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत सरस्परा दिवचो स्थान मान धान सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर दिवच्या बदलाक आमचें नांव हांव म्हजें म्हाका हांवें दिल्लें दान हांवें दिल्लें म्हणून आमी दुसऱ्या ताळण्यांत सांपडोन आसा भाव भयणी आज साबार जाणां आमी हें हांवें दिल्लें हें हांवें केल्लें हें म्हजें नांव आज साबार जाणां आमी दुसऱ्या ताळण्यांत सांपडोन आसा हांगा देवाचें उतार सांगता कितें वाचलें आतां सर्वेस्पराक तुजें समर्पण कर उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें ही उसारणी करची म्हजो बापूय जावन नासलो गांव नासता भोंवतलो एक गांवनांतल्या वण्णी आमी गांवनांतले यात्रीक सर आमी पयनार आसा जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्याव संसार सांडून वेतेल्याव जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संसार सांडून वेतेल्याव सकळ परकीत तांगा ह्या संवसारांत हे सत साबार जाल्ले नांव आमी सकळ ह्या संवसारांत परकी देखून खंय आसल्यार आमच्या सोम्या सरस्परा सोम्या आमी आसांव जाल्यार आमकां कांयच बादाक येवंक तो दिना मुखार ऐका तो इजिप्ता गेलो इजिप्तान ते आसले इस्रायल परजा इजिप्ता गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवें एक परको कसो जियेलो परको पळय न्ही देखून सांगलें परकी आनी फिरकी त्या लोकां मदें तो परकी तशें जियेलो पूण थंय तो एक व्हड आनी बलिश्ट आनी अगणित परजा जावंक पावलो कोणें केली खंयच्या गांवांत गेल्यार ताका यशस्वी कोणें दिली जैत कोणें दिलें कोणें सरस्पराची कृपा सरस्पराचो आदार सरस्पराचो आसरो सरस्पराचे बसवणी देखून खंय वचून भियेनाकात तुमचे थंय सरस्पर आसा जाल्यार नाजाल्यार तुमी खंय गेल्यार जातले देदेस्पर खंय वचूंक भियेनाका तुमचे थंय सरस्पर आसा जाल्यार नाजाल्यार सरस्पर नासतना तुमी खंय गेल्यार तुमी जातले देदेस्पर पूण हांगा तशें जावंक सोडूंक ना इजिप्तांत ताका कितें केलें पूण थंय तो एक व्हड बलिश्ट आनी अगणित परजा जावंक पावलो व्हड बलिश्ट आनी अगणित लेखमीत नातलो लोक थंयसर जालो आनी इजिप्तकारांनी आमकां निश्ठुरायेन चलयली आनी बरोसो वावर दिवन आमकां दग दिली न्ही खंय सर कितल्या जाणांनी कितलें कश्ट केल्यार कांय फरक पडना कोण जुसता तुज्या म्हज्या आमच्या पक्षेन वडोली सांगलां बाबा स्टॅनीने तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमच्या मोगांत आसात उजवाडांत आसात जाल्यार ताका विश्वास तुमी आसात जाल्यार कोणी कितले निश्ठूर जाल्यार कांय फरक म्हाका फरक पडना ह्यो दळ पडोंक ना आनी पडचो ना कित्याक आमी कोणाक मुखार दवरला सुकोणी जेतना तूं कोणा आनीकल्या मुखार दवरता तूं निश्ठूर जाता ना मागीर तूं जाताय कश्टार साबार जाण आमी कश्टार पडल्या आमी निश्ठूर जाले हेच खातीर सरस्पराच्या जाग्यार आमी दुसऱ्यांक दवरलेल्या बरें देखून इश्टाघात ताची हाची आमची तांची त्या वरवीं तुका आज निश्ठूर जाल्यार तुका कळ्ळें देवाची मात इश्टाघात आसल्यार कोण जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता त्या तूं कश्टांत पडना कोणी कितले लोक निश्ठूर जाल्यार साक सावन हांगा 27 वर्सांत हांव देखून तूं सांगचें तुमकां देखून इजिप्तांत कितें जालें लोक तांचेर निश्ठूर जालो आनी बरोसो वावर दिवन आमकां तांणी दग दिली कश्ट दिलें दिसपरतो ग्रास सोडच्या खातीर पळय हांगा पळया तांकां कुडीची हें कितें दादूसकाय जोडूंक तांकां जावंक ना तांकां कश्ट दिलें दग दिलें वावर करयलो तांचो दिसपरतो ग्रास सोडच्या खातीर कूड तांणी तांची दग दिली जाल्यार तांचो आत्म सरस्पराचेर विश्वासी रावलो आतां ही झूज चलता न्ही त्या युक्रेनियाच्या अध्यक्षान सांगलां आमची इगर्ज तुमी काडून उडयल्यो आमची कातेद्रलां तुमी धर्निसामा केली पूण आमचो भावार्थ तुमचे वरवीं हालोवंक जावचो ना म्हणालो हांवें कितल्या वर्सांत हांव सांगिल्लें उतार आज ताच्या तोंडांतल्यान आयलां
आमचे इगर्जे तुम्ही धर्निसमा केले, आमचे कॅथेड्रलां तुम्ही धर्निसमा केले, असले सगळे सगळे आमचे राष्ट्र तुम्ही धर्निसमा केल्यार आमची पातयेनी देवाचेर, आमची पातयेनी ह्या युक्रेनाच्या लोकांचेर, आमची पातयेनी आमच्या भावार्थाचेर खंडीत उणी जावची ना. कसो एक एक चिंता पळया. आनी सगळें होगडावन तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक नाय तर कांयच तुवें होगडावंक नाय. कोणाकान येवन गेल्या जालें अब्राहमा बरी कोणाकान येवन गेल्या जालें साराकान लोताक वय मो तुमी तशें तुका येवन येतात, तुमच्या कशें कान येवन येतात. अब्राहमा बरी कोणाकान येवन गेल्या जालें सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक आम्ही सर्वेस्पराक आमच्या पूर्वजाच्या देवाक उलो मारलो. पळयांनी कोणाक उलो मारलो तांणी. आज हांव सांगता, हांव सदांय मागोन तसा. काल सांजेर भावा खातीर हांव मागोन आसलो जाल्ल्या उपरांत काल मागोन 5 मिनटां जाली ताजी मॅसेज आयली म्हाका. खाली 5 मिनटांनी सभार्थ तेमचा न्हू तितल्या फाटल्या जायत्या वर्सां हांगा रेतीर करून गेल्ल्या उपरांत तो विश्वासी रावला देवाच्या कामाक मात्र न्ही ह्या मिसावाक मात्र सुखान आसतना सुखान. हांवें काल एक 5 मिनटां जेवता आदल्या म्हयन्यांत ताजें काम गेलें नव्या कामा खातीर तो सोदतलो. हांवें सांगलें जेजू तुज्या खातीर तुज्या मिसावा खातीर तुज्या राजा खातीर ताणें त्याग केला, हो तुजो भुरगो ताका बेगीच काम दी म्हणून काल मागोन आसा. मागोन 5 मिनटां जायची बाबासो म्हाका मॅसेज आयलो, फादर म्हाका आत्ताळे अपॉयंटमेंट म्हाका आयलें म्हणून. इंटरव्यू ताणें दिल्ली आत्ताळे. हांवें सांगलें जस्ट 5 मिनटां पयलें तुज्या खातीर मागोन आसलो बाबा, पळय जेजून कितें केलें. जेजूचे बाबार तो भरोसो दवर आनी सदांच विश्वासी राव म्हळें. हांगा येते म्हणटा लोकांनी कोणाक उलो मारलो? देवाक, आमच्या पूर्वजाच्या देवाक उलो मारलो. पूर्वजाच्या देवाक उलो मारलो आणि ताणे आमची बोब ऐकली आणि आमचे कश्ट आमचो वावर आणि आमची दगदनी पळयली. ताणे आपल्या बलिश्टातान आणि उबारलेल्या बावळ्यान भिरांत उपजोवन खुणा आणि आजापा करून आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली. दुस्मना विरोध कोण झुजलो? खुणा दाखोवन खरगां धाडन कित्याक देव बदलताय बदललाय. आतां जर तर उलो मारतात तर सगळो राष्ट्र देवाची म्हणली भुरगीं देवाची भुरगीं देवाक उलो मारतात जाल्यार असलींच कोणा जातली, असलींच करगांय येतली, दुस्मानाचे खंडीत येतली. देवाक उलो मारतना देवाच्या भुरग्यांनी खंडीत देवाक वळखा नासलेल्यांक देव खंडीत ह्या प्रमाणे ताजी ताकद म्हणटा आमी ताजी कितें सकत रुजू करतलो. मात्र न्ही कितें केलें बऱ्या गांवां काडलें वाचती वळ मुखली वळ. खुणा ताणे आमकां हांगासर हाडून दूद आनी मोव वळता त्या देश आमकां दिलो. सोंसणीकाय देखून सोंसणीकाय जायची आत्तां म्हाका आतां जायचें म्हळ्यार जायना. सोंसणीकाय जायचे म्हजो जेजू विश्वासी तो करतलोच. तेसलोनिका घरां पयलें पत्र 5:26 1 Thessalonians chapter 5:24 तुका आपयल्लो तुका विंचल्लो तुका रचल्लो देव तो विश्वासी आनी तो करतलोच म्हणटा देवाचें उतर. ऐका जाणे तुमकां आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच करतलोच. देखून हांवें तुवें आमी ताका विश्वासी रावल्यार आनी कितें ताजें उतार सांगता त्या प्रमाणे आमी करून आमचो भावार्थ करया. एका निर्जा देवा तें खरेंच उसारोवन जेजूस सोमी म्हणून तोंडांत उसारिसे काळजांत आमी सतमान दिसे ह्या भावार्थाक आमी साक्षायचे. देखून वचू भावार्थ आमी उसारोवन आनी की हांव आसा म्हणल्या सदां काळ आसा म्हणल्यार त्या खऱ्यांनी जाता जिवीत जोडूंक आमी करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.